बायकांक तुवें जागृत केल्या, तुका तूं तुवें सांबाळपाचें, तुवें आमकां फुडें काडलेलें आसा, आमी आपूण फाटल्यान आहा सांगलां, सगळें न्हिदल्या तेंकां जागे कर, आसा तूं बसोवन राखणदार म्हजो नगरकार, बरे भशेन सांबाळ करून घे सगळ्यांक, कोणाक सोडूं नाका, हे फाटल्यान आमचें लागलें तेंकां, तुजें लक्ष आहा रे सगळ्यांचेर, हे आमचे पंचिश्ट आहा बसलेली सगळीं, ते तुमी आमकां जागे करून दिल्या, आमी लडोन लडोन थकले लोक हेंच्या सुमार, हेंचे कडेन शक्ती लोकांची लडोवंक शकना, ह्या सरकारा कडेन लोकांची शक्ती लडोवंक शकना, त्या खातीर आयज आमी जी आमची पंचिश्टां आसा तेंचे कडेन सगळें सोंपयल्लें आसा, त्या खातीर आमी आयज घराणें घालपाक हांगा एक वर्स लायलें आमी, कित्याक हो जो गांव आसा तो गांव चडसो तेजे कडेन आसा, हो राखणदार जो आसा तो गांवाची रक्षा आतां तोच करतलो, आनी हे जे कोण आसा पळय बक्षक आयज हो गांव काबार करून उठलेले आसा तेंचे कितें करपाचें तो पळयतलो, आमी तेजे कडेन सोंपयल्लें आसा। तशेंच आयज आमी 15 तारखेक सभा आयोजीत केल्या ह्या लोकांनी काडली, जाल्यार त्या सरकाराक हे लोकां मदीं येवन सांगपाक कित्याक लज दिसता, तें स्पश्ट येवन सांगचें न्हू, अशें तें पयलीं आमी कितें करताले पाटयेचेर बरयताले आनी तें मागीर फासताले, कसली गोश्टी कित्याक करता हे सरकार, ती सरळ गोश्टी करा न्हू, सरळ मार्गान चला, इतको लोक आतां इतकी वर्सां झगडटा तुमचे कडेन, तेन्ना तेंकां सरळ हांगा येया, एकटो न्हू नाका चौग जाण येया, एकट्याक येवपाक भंय दिसता जाल्यार, जे आमदार जे आसा पळय तेंकां एकटो येवपाक भंय दिसता जाल्यार चौग जाण वांगडा येयात।